Sant Andre MLA Viresh Borkar, during a visit to the United Kingdom, reached out to the Goan diaspora in Swindon. Addressing the community at a cultural and musical event, Borkar spoke about the need to safeguard Goa's unique identity, culture, and heritage, while urging Goans living abroad to stay connected with their roots and contribute to the state's future. आम्ही फक्त एक पाऊल मारले की गोंयाक लागून आम्ही वाव दिवपाक जाय. स्टार्टिंग कोण येताले खूप कमी लोक भायर सरताले. तेन्ना आमकांय दिसताले आमी फाटीं वचपाचे अशें फील जाताले. खरंच काळजांतल्यान दिसताले की कित्याक आमी भायर सरता, कित्याक आमी उलयना. काल आमी अशीच उलयता आसतना सेम अशें दिसपाक लागता. पण तेन्ना आमी चिंतले आमी फाटले फुडले चिंतूं नाका, दुसऱ्याचें चिंतूं नाका. आमी चिंतुया आमचे माय भुंयचे हे मातयेचे. आनी जेन्ना आमी हे चिंतले की मातयेक लागून करतले, फाल्यां कोण कितें आसतलो कितें नासतलो आमी चिंतची ना, तेन्ना आमी एक प्रामाणीकपणान म्हटल्यार एक ऑनेस्टीन आमी फुडें गेले. जेन्ना मनोज सारको नेतो आयज खूब जाण खूब कितें कितें म्हणटा आसतले, पण ज्या गायडन्सा खाली आमी सगळ्यांनी एकटे जावन एकामेकाचे विचारधारा गोंयभरात खूबचे विचारधारा आसा, पण सगळ्यांची विचारधारा जाणून घेतली. तेन्ना पॉलिटिकल पार्टी कांयच नासली, फक्त आमी जाणून घेताले की कितें करपाक जाय. गोंय हाती भायर वयता, आयज जो भ्रष्टाचार चल्ला, करप्शन चल्ला, इट इज आउट ऑफ कंट्रोल. आयज गोंय कशें काबार जाता हे तुमी सगळे सोशल मिडियाचेर पळयता. पण हेका लागून कितें करपाक जाय हेजो विचार घेवन मनोज परब आनी बाकीचे आमचे सगळे सांगाती चिंतपाक लागले, विचारपूस करपाक लागले. आमी स्टार्टिंग सोशल मिडियाचो जरियो घेतलो, कित्याक आयज न्यू एज जनरेशन म्हणटा आमी जेनसी, जांकां सोशल मिडियाचेर पयलू अशें गोंयचे म्हणल्यार आयज जाणटे पिळगेचे खूब जाण एक्टिव्हिजम करताले, सोशल वर्क करताले. पण यंगस्टर्स खूब कमी आसले. यंग एजीचेर, कित्याक सदांच यंग एजीचेर कितें तरी आपणाचो बिझनेस करपाचो, जॉब करपाचो आनी कितें तरी धंद्यान लागून आपूण कितें आपणाचो फ्युचर करतलो, फॅमिली घालतलो, फॅमिलीक फुडें व्हरतलो अशें आमचे तकलेन आसता. आनी आमच्याय तकलेन तेंच आसलें. पण जेन्ना आमी पळयलें की हे हाती भायर वयता, कितें तरी करपाक जाय, त्या टायमार आमकां भायर सरचें पडलें. आमचो मनोज परबाक आपणाचो धंदो जो तो करतालो सगळो धंदो बंद करचो पडलो. विश्वेश नायकान आपणाचे जे बिझनेस आपणाचो जो कामाक आसलो तो बँकेन बरो जॉबाक आसलो, ते जॉब सोडचे पडले. मागीर म्हाकाय तो टायम येयलो की म्हाकाय म्हाजें काम जें आसा तें सोडचें पडलें. आमकां खबर नासलें कितें जातलें तें, पण आमच्या फॅमिलीन आमकां पाठिंबो दिलो, सपोर्ट केलो. तुमकां खबर आसा की बेकार आसतलें आनी हितून वयता तेन्ना कितली डिफिकल्टी जाता, पण केन्नाच आमच्या फॅमिलीन तें म्हणूंक ना. खूब फावटी थोड्यांक दिसतालें की बाबा हे कितें करता, हेंचे कडेन कांय जावपाचें ना, कांयच चलपाचें ना, हे उलयता हे फक्त उलोवपाक उरले. हे खूब जाण आमकां म्हणटाले आनी म्हाका दिसता खूब जाण हांगाय म्हणटा आसतले. पण ते उलोवप कित्याक लागून जालें, जेन्ना आमी ग्राउंडार पावले तेन्ना आमकां दिसून येयलें की गोंयांत खरेंच आयज कितें तरी क्रांतीची गरज आसा, आयज रेव्होल्युशनाची गरज आसा. आमी समज फुडें सरना जाल्यार कोण फुडें सरतलो. Lindsay Menezes and Muzaf Sheikh for Goa 365.